I have a doubt that a high-level official must have put pressure on the Agarwadekar family for settling the issue just to hide someone's identity. I know this because that officer was calling many people. My friend has told me this. His name should come in the inquiry. This is the matter of systematic placement of officers in Goa who act as brokers to sell our Goan land. I request CM to not shut this case. I ask government to check everything of the Asagao family including their bank accounts. How much were they settled for etc. Why did you call everyone? To make a drama. To make your bargaining power high. After this we will think twice before going to help someone in similar situation. Don't take us for granted. We will be after you to find out how did you compromise, what kind of settlement you got and how you are trying to forgive the crime which has been committed against you, the society and Goans, MLA Carlos Ferreira. तुम पळयलें आसतलें की एक पाटी आमकां कळ्ळें की आमचे कोण गोंयकाराचे घर मोडलें आनी आमचे गोंयकारा फॅमिलीक दूख जालें. सगळे आमी तुमी रिपोर्टर जर्नलिस्ट मीडिया सगळे गेले थिंगा पॉलिटिशियन्स आनी चीफ मिनिस्टरा पासून हाडलो थिंगा. नॉर्मली असले वस्तू मिनिस्टर वयतलो चीफ मिनिस्टर आयलो आनी सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो. आमचे काँग्रेस पार्टीन पासून आमचे मिटींग गेली थिंगा आनी आमचे लिडर गेल्ले थिंगा आनी सांगले की आमी सपोर्ट करतले क्राउड फंडींग करतले. तेच राती मागीर यू टर्न जालो आनी सांगले की आतां माफी करतात म्हण सगळे सेटल जाले म्हण. ही शॉक जाली आमकां. कित्याक शॉक? कित्याक लोक गोंयचो लोक खूब रावलो आमचे गोंयकारा बरोबर. आमचे कितें आशिल्ले आमचे गोंयकाराक दूख करपा न्ही, आमचे गोंयकाराक खावपा न्ही, आमचे गोंयकाराक त्रास करपा न्ही. कित्याक आमचे एलिगेशन सदां येतात ते हे भायले लोक येतात प्रॉपर्टी ग्रॅब करतात आनी प्रॉपर्टी लोकांच्या हातात थर्ड पार्टी बाय फ्रॉडुलंट मिन्स चोरेन हातात थोडे पार्टी सगळ्याक स्वतः न्ही थर्ड पार्टी आनी हे डिमोलिशन जाल्ले ते दॅट वॉज शॉकिंग. हांव गेल्लो तेन्ना हांवें एक आरोप केल्ले की एक हाय लेवल IPS ऑफिसर आसा म्हणून आनी म्हाका एक दुबाव आसा की हे लोकांनी प्रेशर घायला आसतलो इको सेटलमेंट करपाक कित्याक ते नांव भायर सरपा न्ही म्हूण. ते हाय ऑफिसर हांव जाणा लोकां फोन मारतलो. मुगे फ्रेंडान म्हाका सांगला हांवें नांव काडना पूण ऑफिसर लोकांक फोन मारतलो. हे काडूंक जाय नांव तेजे आनी इन्क्वायरींग ते येवपाकूच जाय. इट इज नॉट अ मॅटर ऑफ दीस केस. This is a matter of a systematic placement of officers here who are acting as brokers to sell our properties from Goa to their friends, or they want to make commission or they want to make money out of this whole thing. हे लोकांक जाग्यार घालूंक जाय आनी असले लोक येतात जाल्यार ती गोंयचे पासत सर्वीस करूं येयनात. ते आपल्या फायद्याक येतात. देखून ही केस हांव CMा मागता ते बंद करूंक जायना म्हूण आनी बंद करपाची न्ही म्हूण. एक पाटी FIR घायलो कायदो कितें एक पाटी FIR घायलो ती सांगूंक जायना सेटलमेंट केले म्हूण. FIR घायल तेन्ना क्रायम जाली ऑफेन्स जाला तेन्ना आतां फकत कोर्टा फुडें कंपाउंडिंग करूंक पडटलो. हांव सरकाराक मागता ते सगळे तेंगे चॅक कर, अकाउंट चॅक कर, सेटलमेंट कितको जालें तें चॅक कर. कित्याक हांव आनी एक म्हाका दुबाव आसा ते म्हणटा ते घर साम करून दितले म्हूण. न्यू ओनर आहा तेन्ना तेका जाय आसतलो ते काडूंक भायर. सो काडपाक गेले जाल्यार तेंक सेटल करतले आनी हे सगळे भायर सोरोन वयतले पयशे घेवन. फुकट कोण वचना. आनी आयज ती बायल म्हणटा ती पुजा शर्मा तेंगे फॅमिली आहा आनी ती तेक दुखोवपा सोदना कित्याक तिचे भाशेन तिको फॅमिली आहा म्हूण. तूं पयलीं चिंतलो ना केस घायले तेन्ना तुका रस्त्यार घालून गेले तेन्ना
आम काडले थिंगा ड्रामा करपाक, तुगे प्रायस चडोवपाक आम काडला थिंगा. हांव कित्याक म्हणटा, दुसरे पाटी आनी दुसरे गोंयकारां येसले जाले जाल्यार आनी 2-3 पाटी चिंतू पडटले, वचपा न्ही जाल्यार सगळ्यांक चिंतू पडटले. हेच नाटक केले आनी लोकांक फोंडाक आयले. लास्ट तुवें फायदो घेयलो आनी तूं नाच जाला. So this is what I want to say. Don't take us for granted. Now we will be after you to find out how you have done this compromise, what kind of a settlement you have arrived at, and how you are trying to forgive the crime which has been committed against you, a crime against society, a crime against Goans.